नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां माय मोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. गोंयच्यो आदल्यो राज्यपाल डॉक्टर मृदुला सिन्हा बुधवारा संवसाराक अंतरल्यो. ऑगस्ट 2014 ते ऑक्टोबर 2019 मेरेन त्यो गोंयच्यो राज्यपाल आशिल्ल्यो. तांच्या मरणाचेर मुखेलमंत्र्या सयत हेर मंत्री आमदारांनी दूख व्यक्त केलां. रेल्वे दोट्टीकरणाचो फायदो कोणाक, कितल्यो रेल्वे येतल्यो गोंयांत ह्या संदर्भात सविस्तरान म्हायती दिवची म्हण हांवें पत्र मुखेलमंत्र्याक केलां, मात अजून म्हाका कांय जाप आयिल्ली ना, अशें वास्कोचे आमदार कार्लूस आल्मेदान सांगलां. मतभेद आसा तर उलोवन प्रस्न सोडूं येता, निर्णय घेवच्या पयलीं उलोवं येतालें, तरी असले कितले येतले कितले वतले, पूण काँग्रेस पक्ष हालपाचो ना. फुडले वाटचालीक उर्फान मुल्लाक बरें मागता म्हण गोंय महिला काँग्रेसीची अध्यक्ष प्रतिमा कुतिन्हो उलयल्या. म्हज्या जैताचें श्रेय हांव खंयच्याच नेत्याक दिना, तें श्रेय फक्त म्हज्या लोकांक. तवडकर कोण म्हाका भाजपाची तिकेट दिवपी तें काम पक्षाचे वडील थारायतले म्हण काणकोणचे आमदार इजिदोर फेर्नांडीसाची तवडकराक जाप. एमपीटी कोळसो हाताळणी संदर्भात मुखेलमंत्र्यान जे आरोप लायल्या ते तांणी सिद्ध करून दाखोवचे, म्हजी सय खंय आसा ते दुकुमेंत दाखोवचे म्हण विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामताचें म्हणणें. कांय फुकट नासता, गिरायका कडल्यान बील काडून दिल्लीक टॅक्स भरप्यांक बील लायलां, त्या खातीर दिल्ली मॉडेल हांगा येवन परत परत सांगप चुकीचो म्हण उत्पल पर्रीकर उलयला. उसगांवां जाल्ल्या दुचाकी अपघातांत 2 जाणांक बुधवारा मरण आयलें. अपघाताचें नेमकें कारण समजूंक ना. फोंडें पुलीस फुडलो तपास करता. जानेरात 51वो आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव जावपाचो आसा, त्या खातीर प्रतिनिधी नोंदणी करपाक सुरवात जाल्या. बुधवारा राज्यांत कोविडान 3 जाणांक मरण आयलें. आतां मेरेन राज्यांत कोविडान 670 दुयेंतींक मरण आयलां. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. त्या भायर ह्यो खबरो तुमकां जिओ टीव्ही तशेंच टाटा स्काय ॲपाचेरूय लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.